काळीज अस्वस्थ आसा, संवसार आमकां शांती दिवंक शकना, पूण जेजू आमकां एक खास आश्वासन दिता. जुगावाच्या शुभवर्तमानांत 14 ते 27 वळीन जेजू म्हणटा, शांती हांव तुमकां दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. ही शांती संवसार दिता तसली न्हय, देखून काळजांत भिरांत दवरपाची कांयच गरज ना. जेन्ना भोंवतणी गोंधळ आसता तेन्ना खरी शांती फकत जेजूच्या उतरांतल्यान मेळटा. ती काळजांतल्यान खोल भितरल्यान येता आनी दर एका संकटांत आमकां बळगें दिता. आयज ही शांती अनुभवून पळयात. ह्या विशयाचेर पुराय उलोवंक आनी सविस्तर म्हायती जाणून घेवंक म्हजो सविस्तर व्हिडिओ आतांच पळयात. लिंक सकयल दिलेली आसा. देव बरें करूं.